म्हज्या मोगाच्यान आदल्या हप्त्यांत एकलो भाव म्हणजे सशी कावन्सिलिंगाक आयलो. हाच्या पयलीं तो 2-3 फावटी म्हणजे सशी आयला, साबार फावटी हांगासर रितीरेक आयला. आनी सुमार तेंपा उपरांत तो परतून म्हणजे सशी आयलो. आनी तो आयिल्ल्या वेळार म्हजे लागीं म्हणालो, फादर हांगा येवन देवाचें उतार आयकून तुमकां मेळून जायतें बरेंपण म्हाका जाल्लें, जाल्यार म्हाका कित्याक की थोड्या विशयान तिल्लो दुबाव आसलो, तो दुबाव कोण घेवन मागणें चलोवन व्हरच्या, देवाचें उतार दिवच्या, आनी एका भावा सशी हांव गेलो. आनी ताका हांवें सांगलें म्हज्या घरांत म्हजो भाव भावोज आनी म्हज्या कुटुंबाची म्हाका इराराय दितात, म्हाका कश्ट दितात, म्हाका सारकी न्हीद पडना, म्हाका बेजारी आसा म्हणून सांगतना ताणें म्हळें, वय तुका बेजारी आसा, तुका न्हीद पडना, तुका तांणी माट केला, देखून तुवें म्हजे सशी येजे, म्हयन्याक तुवें 500 रुपया दिजे आनी थंय सगळें हांव काडटा म्हणालो. आमचोच एकलो क्रिस्तांव भाव आमच्याच त्या कोडयाळांत देवाचो परगट करचो एकलो भाव. तशें ताणें सांगलें म्हणून 4 म्हयने गेलो आनी ताणें सांगल्या बरी ते 500 रुपया ताणें ताका काडून दिले. 4 म्हयने जाल्यार हाका कांय बरेंपण दिसोना. घरा कश्ट, ह्या पुरपुरे इराराय, ह्या हाका घरच्यांनी कश्ट सोडूनच गेले. ते म्हणटाना ह्या भावान सांगलें सारकें ना. आनी एकलो आमच्या मंगळुरांत आनी एकलो देवाचो मनियारी देवाचे उतार दिता, थंय लोक येता खंय तरी थंय या म्हणून थंय गेलो. थंय वचून ताका रितीरे गेल्या उपरांत मेळ्ळ्या उपरांत त्या देवाच्या मनियाराक सेवकाक येजाकाक तो म्हणालो, अशें जालां फादर, त्या भावा सारकें हांव गेलो फादर, ताणें म्हाका अशें सांगलें फादर, अशें करीचे तशें करीचे, हांगा सुखान आसतना येजे, तुजें सगळें समान जाता म्हणालो, आनी म्हयन्याक इतले दीस म्हणालो. ताका वो रितीरेचो येजाक म्हणालो, खंय तूं ताका कितले दिताय? म्हयन्या 500 रुपया दिता फादर, सुखान आसतना. ताका दिवचें नाका तुवें, ते म्हाका दी, हांव तुका समा करता म्हणालो. हें कुटसून सांगचें न्ही भावा भयणीनो, जाल्लें घडीत आमच्या कोडयाळांत मंगळुरांत. ते 500 रुपया त्या भावाक दिवचें नाका तुवें, ते म्हाका दी, म्हाका गरज आसात, म्हाका दुर्बळ्या धाकट्यान दिवंक आसात, तूं ते म्हाका दी आनी कळ्ळें नासतना म्हज्या रितीरेक ये, उतार आयक, तूं समा जाताय म्हणालो. तशें हाणें सांगलें म्हूण 3 म्हयने हाज्या रितीरेक गेलो आनी ताका दिवचें खाण हाका दिलें, जाल्यार कांय बरें जावना. मागीर परतून आयलो म्हज्या सश्यानी म्हणालो, फादर अशें जालें फादर, तशें जालें फादर, देवाचें उतार इतलें आयकोनी हांगा 7 जाणां जावन हांगा तुवें अशें कित्याक केलें? तूं इतले फावटी हांगा आयलाय, तुजे कडेन एक पयसो इसार लागी दी म्हणागी, तुका देवाचें उतार पुंक्याक मेळटा, देवाच्या उतरावरी 7 उगड्या पिन जाता, देवाच्या उतरावरी सारकी 7 नितीची उजवाड्याची वाट तुका दिसता दाखयल्या, ती धरची सोड न्हू. वय फादर आनी मुखार वसाना फादर म्हणालो. हें जाल्लें घडीत भाव भयणीन आदल्या हप्त्यांत. तशें 3 हप्त्या पयलीं आनी एकलो भाव आमच्या ह्या दैवीक मिसावांत भागीदार जाल्लो, वांटेली जाल्लो भाव, साबार वर्सांत हांव रितीरेक आयिल्लो तो भाव आनी मागण्यांत आसा मात्रणी ह्या मिसावांत तो वांटेली जाला, भागीदार जाला. ताका आनी एकलो भाव देवाच्या सेवेंत आसलो, आनी एकलो भाव ताज्या सरशी येवन म्हणालो, खंय अळे म्हाका इतल्या जाणांक अशें करूंक आसा, तितल्या जाणांक तितलें करूंक आसा, भुकेल्ल्यांक म्हाका जेवंक दिवंक आसा, ताणिल्ल्यांक म्हाका पियोंक दिवंक आसा, मुस्तायकी नातलेल्यांक म्हाका मुस्तायकी दिवंक आसा, देखून तुवें म्हाका तुजें कॉन्ट्रिब्युशन म्हणजे तुजी कुमोक तुवें दिजय म्हणटाना ह्या भावान म्हळें, खंय तुका हांव 500 रुपया दिना, तुका भुकेल्ल्यांक जेवण दिवंक आसा न्ही, तरी हांव तुका 2 गोणयो तांदूळ दिता, येवन व्हरू म्हणालो. खंय तो तांदूळ व्हरूंक आनी येवना खंय तो. हें दुसरें घडीत. तिसरें घडीत आनी एकलो भाव म्हजे सशी आयलो आनी म्हणालो, ताका मागण्यांत असलो एक भाव म्हणालो, खंय अळे तुवें बेगीन म्हज्या सांगाता मागण्यांत सर्वास जाय, तुवें हांवें करच्या कामांत तुवें म्हाका कुमक करी जाय, म्हज्या सांगात हात मेळ्ळे जाय म्हणून म्हाका मेसेज आयल्या, म्हाका देवाचो संदेश आयला, तुका सांग म्हणून तुवें म्हज्या सांगाता मेळोवन म्हज्या सांगाता काम करी जाय, म्हज्या या मिसावान तुवें वांटेले जायचे, भागीदार जायचे म्हणून म्हाका देवातावन मेसेज आयल्या, संदेश आयला. तुवें बेगीन आमच्या सांगाता बरसोन
देवाच्या कामान तुवें रिगात जाय म्हणटा हो भाव म्हणालो खंय मेसेज तुका आयल्या बाबा आम्ही मागण्यात आयला असा म्हाका येतोळी येवना म्हणालो खंय भावा बहिणीन हांगा आसले आमी कशी पटवून पडटा कशी आमकां बलपे येवन शेल्यो जाल्ले आमकां आड वाटेक व्हरतात देखून आज तुमकां बऱ्या गवळ्या विशयांत खऱ्या गवळ्या विशयांत कोण तुजो मुजो आमचो खरो गवळी बरो गवळी म्हणल्या विशयांत तुमकां देवाचें उतर हांव दिता तेदाल तुमकां समजतलें आमी वाचता जुवांच्या एवांजेलांत आनी आवास्वर 10 वोळ 11 तावन 16 जुवांच्या एवांजेलांत आवास्वर 10 आनी वोळ 11 तावन 16 ऐका देवाचें उतर आमकां कितें सांगता एक ऐका हांव बरो गवळी कोण म्हणटा तुका आनी म्हाका हांव बरो गवळी कोण म्हणटा सांगा सारकें समजून घेया हांव बरो गवळी म्हणटा जेजू मुखार ऐका बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता तुजे पासत कोणें जीव दिला मुजे पासत कोणें जीव दिला कोणें रगत वरयला संवसाराच्या खंयच्याय मनशांनी न्हय संवसाराच्या खंयच्याय भावा भयणींनी न्हय हांगा केदाळ्याय मागण्याक येवचो भाव आनी ताची पतीन आनी शुक्राच्या मागण्याक ती येतली कळनासतना ब्रेस्तराच्या रातीच्या मागण्याक ती येतली आनी हांव हांगा तुमकां दामून धर सांगता आसतना तुमकां देवाचें उतर आमकां सत कळयता आसतना ती तांणी हांगा येवचें रावयलें बंद केलें तशें अनेक भावान तुमकां केदाळे सांगता आपोणाच्या भावान तांकां विचारलें खंय तर तुमी कित्याक येनात तुमी येवचें कित्याक रावयलें सोनारच्या रेतीक येवचें कित्याक बंद केलें शुक्राच्या मागण्याक येवचें कित्याक बंद केलें ह्या ब्रेस्तराच्या रातीच्या मागण्याक येवचें कित्याक बंद केलें म्हणटा तांणी म्हळें खंय तूं सांतांक पत्य नाका म्हणटा तूं जेजू दिवचो मान सांतांक दिनाका म्हणटा देखून आमी येना कशें दिसता तुमकां कशें भोगता खंयच्या सांतान तुज्या खातीर रगत वरयलां खंयच्या सांतीन तुज्या पथकां खातीर आपलें रगत वरयलां हांव बरो गवळी म्हणटा कोण आज भावा भयणीनो तुवें आनी हांवें आमी कुरपा होगडायल्या जाल्यार हांवें आनी तुवें देवाचे काकलूत होगडायला तर हांवें आनी तुवें देवा तावर मेळची सकत बोळ होगडायला तर हाका कारान येंच बऱ्या गवळ्या सरशी खऱ्या गवळ्या सरशी येवंक आमकां जायते अडकळ पूण देवाचें उतर सांगता जेजू म्हणटा हांवूच बरो गवळी आनी बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता आनी कितें करता पूण जो कोण कामाक रावला पूण कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बोकरे ताचे स्वंत न्हय कामाक कोण रावला ताका काम करूंक दिला 7 वर्सां ह्या गवळ्यांक ह्या शेळयांक पळया साहेबा खावंक घालूंक जाताले घाल साहेबा पिवंक गेल्ले ताण लागले पिवंक दिवंक जाताले ताळणे वच साहेबा म्हणून कामाक रावयला देखून तांकां शेळयांचो मोग ना कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय म्हणटा देवाचें उतर देखून तुमकां खरें गवळी नाच जाल्यार हाजो अर्थ तांकां कामाक दवरला तुमकां देवाची वळख देवाची कृपा देवाचो आदार देवाचो मोग देवाचे सकत जोड दिवचें तुमकां नाच जाल्यार भाव भयणीनो तांकां कामाक रावयला आनी तो कितें म्हणटा हे म्हजे बोकरे न्ही हे म्हज्यो शेळी न्ही हे म्हाका आतां काम दिलां करूंक देखून हांव करता म्हाका पळय म्हणा देखून ते गडी सकाळींचे अर्देवर ह्या आयताराचे एक दीस हांव पळयता मुखार ऐका देखून सुणे वागट येता ते पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडता आनी फोळण धांवता सुणे वागट
या शेळ्यांक ग्रासूंक या शेळ्यांक नाश करूंक सुने वागाट येत आसतना तो कितें करता त्या शेळ्यांक सोडटा आनी धांवता आमच्या जावन हांगी मंगळुरांत क्रिस्तांव सगळे लायक सगळे मुखार पडले जेजूक अकमान जाताना म्हण गवळी सगळे फाटी रावले या लिपोवन रावले देवाचें उतर सत कोडू कोडू सत तुमच्या मुखार हांव दवरता आनी ते दाळ कितें जाता सुने वागाट कितें करता सुने वागड बोकऱ्यांक धरून दुस्पटायता बोकऱ्यांक धरता तांकां दुस्पटायता कामाक रावलेलो फळता कित्याक तो सांबाळ असो मनीस पळया न्ही गे बरो गवळी आपल्या शेळ्यां खातीर जीव दिना जाल्यार ती आपणाची शेळयो म्हणून तांकां स्विकार करिना जाल्यार सुने वागाट येताना तो तांकां सोडटा आनी धांवता आनी ते सुने वागाट त्या शेळ्यांक त्या बोकऱ्यांक धरण दुस्पटायता आज कित्याक लोक दुस्पटला तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी दवरा पळया हजारांनी हजारांनी लोकांक खऱ्या निजाव देवाची वळख दिवन खऱ्या बऱ्या गवळ्याची वळख दिवन हजारांच्या हजार लोकांक आमी भावार्थांत घट करनासतना कोण आड रावले भाव बहिणीनो कोण आड रावले आज तांकां दुस्पटांक कारण कोण खरे गवळी जाल्यार सोम्या खातीर आमी आनीकी चड आनी चड शेळयांक बोकऱ्यांक ताच्या राजांत आमी आनीकी चडयचे वाडयचे एकठांय करीचे म्हणून आमकां आसलें जाल्यार आमी सकड त्या शेळयां सांगाता रावून कश्ट आयल्यार कितें आयल्यार आमी जीव दिता आनी जीव दिवंक जाय पूण कामाक रावलेलो मनीस कितें करता तो फळटा आनी कित्याक तो सांबाळ असो मनीस सांबाळ मेळटा ताका देवान विसलेल्या गवळ्यांक सांबाळना भाव भयणीनो सर्वेस्पर स्वाभिषिक्त दी अनॉइंटेड सर्वंट ऑफ गॉड हिंग सभारपटी आम्ही उल्लेख केला आर यू अनॉइंटेड ऑर आर यू अपॉइंटेड म्हणून जायत्या जाणांक अपॉइंट करून दवरला काम असो मनीस जावन काम करूंक दवरला काम करूंक सांगला तूं वच तें काम कर तूं बस हांवें सांगिल्लें काम कर जायत्या देवाच्या भुरग्यांच्यो आत्मीक गरजो तिरसूंक आमकां गवळ्यांक वेळ ना हांगास आसा ती बहीण तुमच्या मुखार एका गवळ्या सशीं गेल्ल्या वेळार बाबा बाबा तुज्या आंगार आयिल्ल्या काडूंक म्हाका जायना बा तूं आनी एकल्या सशीं वच म्हण तिका थंय धाडलें आनी ताजे सशीं ती गेल्ल्या वेळार ती म्हणाली ये पळय काम मुजें न्ही मुजें काम ये न्ही तूं फादर जेरी सशीं वच म्हणून तिका म्हजे सशीं धाडलें ती हांगा बसून आसा तुमच्या मुखार आनी आज 3 म्हयन्यांनी पोर सोनवारा तिणें साक्ष दिली येतो पर्यंत तिका गोवी सांगत दिवन धैर्य दिवन आधार दिवन आपण हाडटलो आतां ती एकलीच येता धैर्यान कित्याक ती बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडल्या तिका आतां भंय ना देखून तुमचो गवळी कोण बरो गवळी कोण मुखार ऐका जेजू कितें म्हणटा बोकऱ्यांची ताका चिंता ना हांव बरो गवळी कामाक दवरलेल्याक बोकऱ्याची चिंता ना ताका त्याच्या आत्म्याची चिंता ना असो असो हांचो तांचो आत्मो बचाव जायचे आत्मे बचाव करच्या कामांत देवाक आमी तांकां परत फाटी समर्पण दिवचे चिंता ताजे थंय ना पूण जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता कसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता आनी कशें हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता पळया न्ही गे जेजू म्हणटा खरो गवळी ताज्या बोकऱ्यांक या ताज्या शेळयांक वळखता जेजू म्हणटा हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता जेजू म्हणटा हांव म्हज्या शेळयांक वळखता कित्याक कसो बाप म्हाका वळखता आनी कशें हांव बापाक वळखता त्या प्रमाणे हांव म्हज्या शेळयांक वळखता आनी म्हज्यो शेळयो म्हाका वळखतात 4 दिसां पयलें म्हजी शिकोवण आयकून एका भयणीचे म्हाका फोन आयले आमच्या कोडयाळांतावन पयलें ती भायल्या गांवांत आसली नांव सांगलें फादर तुमकां उडास आसा की तुमी ते रितीर तुमकां आयिल्ल्यात हांवें सांगलें कितल्या वर्सां पयलें 2003 इसवेंत वय आतां खंयची इसवी 2012 वय मू हा
तुमची शिकवण आम्ही सदां आयकता तुम्ही सारकें सांगतात फादर तुम्ही आमकां मेळिल्ल्यात फादर ते आमी मागणे चलोवन व्हरतले फादर म्हणाली फाटल्या 3 वर्सांनी खंय गेल्ल्यात गी म्हळें हांवें ताज्या पयलीं हांव रेतीर दिवन आसतना भायल्या गांवांनी सगळ्या गांवांनी आनी रेतीर मंदिरांत रेतीर दिवन आसतना शिमटी दर म्हणल्यार बरी फाटल्यान आसतल्यात फाटल्या 3 वर्सांनी खंय गेल्यात गी म्हणे सारले ना फादर टीव्हीचेर आमी सुखान आसतना पळयता फादर टीव्हीचेर आमी सदां आयकता फादर भियान गे लिपोन गे कावजेनेन गे खरें आनी गोवल्याक वळखले कोणच्या लोकांक भियोन आनी कोणाक भियोन जियेनात स्वतंत्र जावन जियेतात स्वतंत्र जावन म्हजो बरो गवळी म्हज्या सांगात आसा ताज्या हातांत हांव आसा भद्र आसा सुने वागाट येवंक तो सोडिना बल्प लागीं येवंक तो सोडिना जेजू म्हणटा न्ही गे हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात म्हणटा जेजू आनी म्हज्या बोकऱ्यां पासून हांव म्हजो जीवच दिता पळया न्ही गे नीज गवळ्याक ताज्या शेळयांची जतन करचो हुस्को आसा तर तो शेळ्यां खातीर जीव दिता खंय गेल्यात तांची देखभाल करता म्हळ्यार तांची जतन घेता आनी ह्या हिंडान नाचलेले हेर बोकरेय म्हाका आसात मात्रणी थोडेसनी म्हाका दिल्ले मात्रणी म्हज्या हातांत आसले मात्रणी आनी जायत्यांक शिंपोडलेल्यांक सांडून पयस गेल्ल्यांक हिंडांत नाचलेल्यांक हांवें ह्या हिंडांत हाडूंक आसा बरो गवळेक त्या खातीर वावरता कामाक दवरलेलो ताचें काम मात करता कशें पळय आमच्या डिपार्टमेंटान तांकां दिल्लें काम मात्र ते करतात खंय सुकोवणी आनी एकली कोणी येना जाल्यार सुकोवणी म्हाका कित्याक ताचें काम केल्यार म्हाका सांबाळ मेळटा न्ही पूण बरो गवळी तशें न्ही हर एक गरजान पावता शेळयेच्या जेजू म्हणटा हर एक गरजान तो पावता आनी हेरांक ह्या पंगडांत हाडची एक जबाबदारी ताका आसा आनी तांकांय हांवें लागीं हाडी जाय तांकांय हांवें लागीं करी जाय देखून बऱ्या गवळ्याचें काम सर शेळयांक खऱ्या निजा गवळ्या थंय एकठांय करचें ताचे शिस्त जावन या ताचे पाटलावदार जावन जियोवचें करचें आनी तेय म्हजो ताळो आयकतले अशें एकच हिंड जातालो पळया न्ही गे आमचें काम एक हिंड करूंक मोगाच्या भावा भयणीनो जे जो तें खऱ्या निजा गवळ्या तें तुजें आनी म्हजें काम एक हिंड करूंक एक संस्था करूंक न्ही एक संघ बांदूंक न्ही एक डिनॉमिनेशन करूंक न्ही हें आमचें तें तांचें म्हणूंक न्ही तुजें आनी म्हजें काम हर एकल्याक ताचे सरशें हाडचें काम ताची वळख करण्याचें काम ताचे शिस्त करचें काम सगळ्यांनी ताका स्विकार करचें बरी तयार करचें काम हांवें सांगलां हें सत म्हाका उगडापें जाल्या उपरांत खंयचीच जात कात कुळी संघ संस्था म्हाका लेखाक येना हांव उक्त्यान सांगता तुमकां तुमी उक्त्यान आयकतात हांगा आयकतात मागीर टीव्हीचेर आयकतात हांव खंयची जाती पातयना खंयचो धर्मी पातयना खंयचो संघी पातयना खंयचो संस्थोय पातयना आनी खंयची समाजी पातयना हांवें पातयवचें खऱ्या निजा म्हजे खातीर जीव दिल्ल्या म्हजे खातीर रगत वारयल्या म्हज्या पातकां खातीर कुर्सार मारून म्हाका बक्षांत जण दिल्ल्या त्या श्रेश्ठ गवळ्याक आनी तो कोण जावन आसा सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना हांव तुमच्या म्हाका उबो रावन सांगता म्हाका कांय उणें ना संवसारी दृश्टीन न्ही भियेनाकात संवसारी दृश्टीन न्ही हांव खंयची पर्वा करिना कसल्याची पर्वा करिना पिड्याची जावन कंतीची जावन बेजाराची जावन अयो थोड्यांनी म्हणच्या तुमी एकलेच बाजार ना हांव एकलोच म्हाका बगना तुमकां कोणी आधार ना फादर कोणे म्हळें हांवें म्हळें तुमी कित्याक तशें चिंतात म्हाका आसलो आधार तुमकां ना कित्याक आज ताच्या हातांत पडोन आसा हांव खऱ्या निजा गवळ्याक आमी सारकें
स्वीकार करून आसा. पूण संवसारांतले गवळी कितें करतात, एकल्याक धरचे खातीर, एकल्याक सोदून हाडचे खातीर आमी वाचता माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 23 आनी वळ 15, मॅथ्यू 23 वर्स 15 पळय आनी एकूच एक शीस करचे खातीर, एकूच एक पाटलावदार करचे खातीर आज येतात, गरी घालूंक येतात. तुम्ही पळय न्हंयत, कोणांत, तळ्यांत आनी काल्या ल्हान ल्हान माठ्यांत पळय गरी घालून एक एक माश्टली धरतात. तशें आज आमचे संवसारीक गवळी एक एकल्याक धरण मेळ्ळो म्हाका एक मेळ्ळो म्हणून माथ्यार धरून वोवन येतात. पळय माथेवाच्या वांजलांत आमी आयकता आवस्वर 23 आनी वळ 15, मॅथ्यू 23 and verse 15. कितें म्हणटा आयका. हाय तुमका शास्त्र्यानो, हाय तुमका शास्त्र्यानो आणि फरिजेवानो, हाय तुमका फरिजेवानो, कपट्यानो, हाय तुमका खपाट्यानो, एकच एक शीस एकच एक तुमचो शीस करच्याक, तुमचो पाटलादार करच्याक, तुमच्या संघात एक मेंबर करच्याक, तुमच्या संस्थांत एक कॅन्डिडेट करच्या खातीर एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आणि गांव भोंवतात, घरां भोंवतात आनी एकलो शीस मेळ्ळो, एक आपोवणे मेळ्ळे म्हणून. बरोवन घाला देवाचे उतार सांगता. परत्यान ऐका. हाय तुमका शास्त्रानो आणि फरिजेवानो, हाय तुमका फरिजेवानो, कपट्यानो, हाय तुमका कपट्यानो, एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आणि गांव म्हूण, दर्यो तुम्ही उतरून येतात, गांव तुम्ही उतरून येतात, भोंवन येतात, अर्धो संसार तुम्ही मोडतात, अर्धो संसार तुम्ही भोंवतात, जिपांक येवन बायकांक येवन आनी खंय वचून एक कॅन्डिडेट एक पाटलावदार भोंवतात आणि एकलो मेळटा, आणि कोणी एकलो मेळटास तुमचे प्रास दोड्यान ताका एमकोंडाचे शिक्षेक, आणि ताकाय तुम्ही कशे आसा तशेंच ताकाय एमकोंडाच्या शिक्षेक तुम्ही तयार करतात. आमी हाज्या पयलें सांगलां भावा भयणीनो, धैर्यान सांगता. एक बहीण म्हजे सरशी आयली आनी म्हणाली, फादर म्हज्या त्या गांव पुतां पैकी एकल्यान तरी पाद्री जायचे म्हणाले. हांवें सांगलें जावचें नाका म्हणालें. धैर्यान सांगलें हांवें जावचें नाका. कित्याक एकल्यान म्हणाचे, तुजें सांगता तेगाय न्ही देवाच्या सेवेंत येचे, तुजें सांगता तुजे आवय सांगता तुजे तेगाय चरक्या भुरग्यांनी देवाच्या सेवेक येचय. आनी एपटी आयली एकली, तिका तेगा भुरगीं दोगां चेडवां एकलो चरको. तुम्ही म्हजी एकच आशा फादर, म्हज्या चेडक्यान पाद्री जायचे आनी दोगां चेडवां भितर एकल्यान माद्री जायचे, कोणें सांगचें नाका म्हळें हांवें. आपणाचे शीस करून न्ही तूं गवळी, आपणाचे पाटलावदार करून घे तूं गवळी, तुझ्या संस्थेचे मेंबर करून घे तूं गवळी, तुझ्या संघात मेंबरशीप वाडोवच्या खातीर घे तूं गवळी. ह्या ताज्या राजा खातीर शेळयो तयार करूंक आमी गवळी. ऐकाले म्हण तुम्ही. हांव म्हज्या खुद्द अनुभवान सांगता भाव भयणी. हाज्या पयलें तुमी आयकलां, जें कितें काम आतां हांव करता तें देवान म्हाका निर्मिलां. जें कितें हांवें पयलें केलें तें म्हाका मनशांनी निर्मिल्लें. मनशांनी कर म्हणलें केलें हांवें. वच म्हणल्यार गेलो, बस म्हणटाना बसलो, आयक म्हणटाना आयकलें, तोंड म्हणटाना तोंड नापलें. पूण आतां फाटल्या 18 वर्सांनी जें कितें हांव करता तें सोम्या निर्मिलां. तें बाग ताच्या राजांत, ताच्या खातीर, ताच्या हिणांत सकडांकी आरोंक. कालच म्हाका एक फोन आयले एका तरणाट्या आवयचें. फादर येवच्या हप्त्यांनी एक दीस येवन मेळ्ळी येत गे फादर, सोमारा ह्या मंगळार बुधवारी ये बहिणी म्हळें हांवें. ताचे उलयता म्हणाले, फादर म्हज्या भुरग्याक बाप्तीस्म दिवंक आसा फादर, दितात गे फादर म्हणाले. अळे ते बरें बाप्तीस्म दिल्यार आनी पळय तुजें नांव रेजिस्टर करूंक आनी ते पळय म्हजे कडेन ना, ते पळय तुका पळय बाप्तीस्म कोण दिता थंय वचून त्या भुरग्याक बाप्तीस्म दिवय म्हळें. न्ही म्हाका नांव आनी कांय नाका फादर, पूण म्हज्या भुरग्याक सोम्याच्या हातान म्हाका समर्पण दिवंक जाय फादर. म्हाका कांय रेजिस्टर नाका, म्हाका खंय तुमी बाप्तीस्म दिलो दाखलो नाका, पूण म्हज्या भुरग्याक तुमच्या हातान दवरून तुमी ताका सोम्याच्या हातांत समर्पीत केल्लें जाय फादर म्हाका म्हणाली ती. आनी जाल्यार तशें जाल्यार हाड त्या भुरग्याक म्हळें.
काल संजे राहिल्ले फोन एका तरणाट्या आवयचे. तुम्ही एका काबूल जायनात, खंडीत जायनात. कित्याक तुम्ही संसारी रिवाजांचे आणि संसारी नियमांचे गुलाम. तुम्ही हांव ताजो गुलाम, देखून म्हजो सलाम ताका. तुम्ही आनी कोणाचे गुलाम, देखून तुमचो सलाम तांकां. देखून बऱ्या गवळ्याची वळख जाल्ल्या उपरांत आमी ताजो सांगात सोडिना. ताजे हिणांतले भायर येना. कित्याक नितळ उदाक आसा थंय, या फसवो सर मेळटा थंय. सोमी म्हाका आपोवन व्हरता प्रशांत नितळ उदका थंय. सोमी म्हाका सोलोवन व्हरता. बऱ्या गवळ्याच्या हातांत आसतना पांचवो सरव, हरी एक गडी. नितळ उदाक हरी एक गडी. तेन्ना हांव खावन आसा, तेन्ना हांव पियोवन आसा. देखून हांव ह्या श्रेष्ठ बऱ्या गवळ्या विशयांत अशें गरजून तुमकां उतार दिता. आता सोम्यान विसलेले ताच्या शेळयांक ताच्या हिणांत हाडूंक. पूण ते प्रवादी, या मोन्यारी, या गवळी कितें जातात आमी वाचता एजेकियलाच्या बुकांत. एजेकियलाचो बूक आवसवरत 13 आनी वळ 4 ऐका. पूण देवान विसलेले गवळी देवाची खुशी करच्या बदलाक तांची खुशी करताना कितें जाता ऐका. एजेकियलाच्या बुकांत आवसवर 13 आनी वळ 4 कितें म्हणटा ऐका. एजेकियल चॅप्टर 13 and verse 4. इस्रायेला, तुझे प्रवादी पाड पडलेल्या प्रदेशांतल्या कोल्यासारखे. देव म्हणता ताणे विसलेले ते मणियारी, ताणे विसलेले ते गवळी कितें जातात, कशे जाल्यात, कितें जाल्यात. इस्रायला, तुझे प्रवादी पाड पडलेल्या प्रदेशांतल्या कोल्यासारखे. कोले जाल्यात. कोले कितें करतात. परब्रेस्तारा 13 घरांनी आमी मागणे सोलोवन वेले आणि एका घरा येताना तांच्या बागलार ते एका पेट्याक बांदून घाला बारीक आणि कोलोक तू. हे कोल्याचे पिल खंय जावन हाडलें गी म्हळ्यां हांवें. ते कोलो न्ही फादर, पेटो फादर म्हणाले. दिसता कोल्या बरी म्हळ्यां हांवें. तुमकां कळना गी कोलो कोण म्हणून. ओ कोलो ओ केदाळा घास घालता. ओ केदाळा हेने तेने पळोवन कन्यन धांवता निंगी. इस्रायलाचे प्रवादी कोले. देवाचे उतार म्हणटा पाड पडलेल्या प्रदेशांतल्या कोल्यांसारखे. आणि तुम्ही सडून कवट्या भितर वसूंक ना. आणि त्या शेळयांक दवरलेल्या कावट्या भितर म्हळ्यार बोकरे आनी शेळयो भितर आसात. भद्र आसा जे बोंतोनी कोठे म्हणल्यार बरी भद्र कावंटो कावंटो. म्हळ्यार आमी म्हणटा तांकां तुम्ही पळयला जाल्यार सिनेमांनी पोर तांकां ओट्टू घालतात आनी बोंतोनी कितें करतात आड घालतात वय घाल्ल्या बरी बंद आनी काल एक कडेन मात्र वाट दितात तांकां भितर येवंक. आनी ती बंद करून कावंट्या भितर दवरी जे शेळयांक बदलाक एक गवळी हे दोळ पर्यंत कावंट्या भितर एकच पोटी प्रवेश जावंक नात. आनी सर्वेस्पराच्या दिसा इस्रायेलाचे घराणे झुजांत थीर रावचे खातीर तुम्ही ताचे भोंवतणी वणत. शेळयांक सांबाळ व्हरचे खातीर तांचे भोंवतणी वणत आनी बांदूंक ना. दुस्फाटल्यात शेळयो. तांच्या हातान दिल्ल्यो शेळयो तांणी खावंत बांदून वणत बांदून तांकां तयार करीत आसलें. बरें खाण दिवन पुष्टी पिवून दिवन तांकां इस्रायलाच्या घराणे झुजांत थीर रावचे खातीर तुमी तांचे भोंवतणी वणत बांदूंक ना. तांची दर्शनां पोकळ, तांची भविष्यवाणी फोडकिरी. आणि ते फोडकिरे म्हणटा देवाचे उतार. देवाचे उतार दिवच्या बदलाक तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे ते सांगतात, तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे ते करतात, तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे तांच्या शेळयांक चलयतात. फोडकिरे. देखूनच आज शेळयांक खाण मेळना. आज शेळयांक खरें पिवण मेळना. तांची जतन करचे सारखे गवळी नात. देखून आज शेळयो म्हणजे देवाची भुरगीं दुस्पाटल्यांत. मुखार 10वी वळ ऐका. 10वी वळ. कित्याक देशान शांती ना तेन्ना ते मुझे परजे
शांती म्हूण सांगून फसयता. पळयानी गी निजाय की ना शांती तांच्या मनात काळजान कुडीन रत्म्या शांती ना शांती तुमचे सवय आसो म्हणटात म्हणल्यार आयिल्ली की सांगा शांती तुमचे सवय आसो म्हणल्यार आयिल्ली की शांती नासल्या वेळार शांती प्रगट करतात. ती शांती खंय मेळटा कोण दिता कशी हांवें तुवें जोडी जाय न्हीद खंय मेळटा कशी हांवें तुवें आमी जोडी जाय संतोष खंय मेळटा तुवें आनी हांवें खंयसर जोडी जाय समाधान खंय आसा ते दाखोवन तेंच्या बदला कोण दिता सांगच्या बदला शांती तुमचे सवय आसा. शांती नासल्या वेळार शांती म्हूण सांगून फसयता. ते आपल्या परजेक शांती तुमकां म्हणून फसयतात आनी म्हजी परजा एक वणत बांदता तेन्ना ते येवन ताका सुनो लायतात. आनी म्हज्या परजेनूच तांच्या भावार्थान तांणी बांदून हाडलां एक भद्र कोटें तांच्या भावार्थान तेंची येताना ते येवन इल्लो बायलान सुनो लायतात. भावार्थ मनशांक भावार्थ आसलो ते सांबाळटाना खाली बायल्यान मात इल्लो सुनो मारचो. मुखार कितें बरयलां आयका. देखून सुनो लायता तांकां सांग शिरांदरीचो पावस वत्तलो. तो सुनो आमी गवळी जावन तो बायलांक काडलेलो सुनो 6 दीस उरना म्हणटा देवाचे उतार. पावस येताना शिरांदरीचो पावस येताना तो सुनो वड वड करे पडताले. वर कडे पडताना वर वादळ येताना वादळ मारतले आनी वणत कोसलोन पडतले. कोसलोन पडटली आनी तेन्ना लोक तुमकां विचारताले लोक विचारतालो तुमी वणटीक लायलेलो सुनो खंय आसा. आतां तुमचो सुनो मात्र लायिल्लो न्ही तुमी खंय आसा. देखून आज भावा भयणीनो आज आमच्या क्रिस्तावांक आमी गोवळ्यांनी तयार करीचे आसलें. पिडा येवन दी आकांत येवन दी आनी कितें दुस्मान येवन दी आनी कोणी येवन दी सैतान येवन दी आमच्या शैल्यांक आमी भद्र तयार करीचे आसलें. कितलीं जाणां तयार आसात. आमी केवळ सुनो काडून दवरला कित्याक म्हळ्यार शेळ्यांची जतन करच्या बदलाक आमी शेळ्यांक आमी सारक्या बऱ्या गोवळ्या सरशी वचच्या बदलाक तांकां आरोवन तांकां आडोवन आमी आमच्या हातान दवरला आमच्या फायद्याक. देवाचो उतार सांगता इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 वळ 10 आनी 11 चिंतून आयका. हे म्हजे उतार न्ही. देवान विसलेले मनियारी देवान विसलेले गोवळी जेतना देवाचें काम करिनात देवाचे उतार तांकां कितें म्हणटा आयका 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 एक घडी आयका. तुमी आयकनातले उतार येदो तुमच्या खानान पडनातले उतार आतां पडटा आयका. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 वळ 10 आनी 11 आयजाया चॅप्टर 56 वर्स 10 and 11. इस्रायलाचे पारेगार कुरडे. कुरडे म्हणटा आमी इस्रायलाचे पारेगार मनियारी म्हणजे गोवळी इस्रायल परजेक सांबाळून व्हरूंक इस्रायल परजेक राखून व्हरूंक इस्रायल परजेक सारक्या वाटेन तांकां चलोवंक हांवें विसलेले ते पारेगार कुरडे. तांकां दोळे आसोनी दिसतना कुरडे आनी तांकां गिन्यान ना. तांकां गिन्यान ना समजोनी ना. हे कित्या खातीर गोवळी कित्या खातीर हे फुडारी कित्या खातीर हे मुखेली कित्या खातीर हांकां आमी विसला म्हणली तांकां समजोनी ना. आनी ते मोने पेटे. पळया न्ही हे म्हजे उतार न्ही. देवाचे उतार म्हणटा ते जाल्यात मोने पेठे. पेट्यांचें काम कितें सांगा. पेट्यांचें काम कितें. गोंगचें वयमू बोंगचें वयमू ते मोने पेटे देवाचे उतार तांणी दिसय आपल्या परजेक देवाचो ताळो आयकशें करी जाय तांणी घुंकी जाय तांणी बोंकाच जाय. पण देवाचे उतार तांकां म्हणटा मोने पेटे. तोंड तांचें बंद जालां आनी तांच्यान बोंकूंक जायना. तांच्यान बोंकूंक जायना म्हणटा देवाचे उतार. तांकां विसरून काडला आपल्या परजेक देवाचो ताळो देवाचो संदेश दिवंक पूण तांच्यान बोंकूंक जायना. आड पडोवन ते सपणेतात आनी बदलाक ते बरे कन आड पडल्यात बऱ्या खाट्येर भद्र खाट्येर आड पडोवन ते सोपनेतात. न्हीद तांकां पसंद. न्हीद तांकां पसंद. ते खावगी पेटे. ते खावगे पेटे म्हणटा देवाचे उतार. आयकलेंगी हे म्हज्या बोल्सांतले उतार न्ही भावा भयणीनो. तुमी बायबल पळयत पुसा वाचूना देखून तुमकां समजना देखून आतां काण दिता हांव. ते खावगे पेटे खावंक जाय तांकां जेवंक जाय तांकां. आज खंय संभ्रम आसा खंय दाबाजो आसा खंय हिरपान कातरूंक आसा खंय व्हडल्या व्हडल्या बिल्डिंगांक बुन्याद घालूंक आसा खंय भुरग्याक
वॉल लावंक आसा या पाळण्यांत दवरूंक आसा. देवाचे उतार म्हणटा ते खावगे पेटे. खावंक जाय. खाना खातीर आमी कितलो वेळ करचे न्ही. फादर आमगे जेवणाक येया. जेवणाक गे कोण येना म्हणटा न्ही. ते फादर आमचो एकलो हे आसा पिडेस आसा या मागोंक येया. ते म्हाका जायना ते तूं आस्पत्रेक व्हर तांकां. देखूनच देवाचे उतार म्हणटा देवाच्या सेवेंत आशिल्लो एली सामुएलीच्या काळार एली ताचे दोग पूत ओफनी आनी फिनेहास. एली उपरांत तांणी देवाची सेवा करीचे आशिल्ले पूण ते जावन आसले खावगे पेटे. देवाक समर्पिल्ले बलिदान, देवाक समर्पिल्ले पुष्टी पाडे, देवाक समर्पिल्ले पुष्टी बोकरे ते बरें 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 उलपोवच्या पयलें देवाक समर्पूंच्या पयलें खाण बोकयताले. ओफनी आनी फिनेहास म्हणले दोग पूत एलीचे. देखून तांकां लागाड करता देव तांच्या जाग्यार सामुएलीक उबो करता. देवाचे उतार भाव भयणीनो कितें ते खावगे पेटे आनी केदीन सुद्दां दोशी जायनात. कितलें केल्यार दोशी जायनात. कितलें केल्यार दोशी जायनात. आनी अशें आसात समजोनी नातलेले गवळी. समजोनी नातलेले गवळी अशें जावन आसात. कोणा खातीर ते जियेतात म्हणली समजोनी ना. कोणा खातीर वावुरतात म्हणली समजोनी ना. तांणी कितें करूंक आसा म्हणली समजोनी ना. कशें शेळयांक बोकड्यांक तांणी त्या श्रेष्ठ गवळ्या तशें हाडीचे म्हणल्या विशयान तांकां कांयच फिकीर ना. समजोनी नातले ते गवळी आनी तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट धरून वेता. पळयान गे आपापली वाट. पळयान गे सोम्यान विसलेले गवळी सोम्याचें काम करून आसाचे पूण आतां तुमी पळया संवसारांतले गवळी तांचे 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 काम करनासात. ते सोम्याचें काम गी. ते सोम्याचें काम गी. देवान विसलेले गवळी देवाच्या भुरग्यांक देवाच्या योजना प्रमाणे देवाच्या खुशाय प्रमाणे तांणी चलोवंक आसा. पूण आमचे देवाचे उतार कितें म्हणटा आत्तां वाचलेले परत्यान वास. तांचे मदलो हर एकलो तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट धरून वेता. आपापली वाट धरून येता. आपापले योजन घालून येता. आपापली चिंतनांत लोकांक सांगून वेता. देखून देवाचे उतार तांकां तशें खंडन करता भाव भयणीनो. देखून आज खऱ्या गवळ्या सरशी येवंक कोणी तुमकां अडकळ आसा जाल्यार सारकें समजून घेया. सारकें समजून घेया. आमी वाचता परत्यान देव कितें म्हणटा जर तर म्हजे गवळी म्हज्या शेळ्यांक सांबाळिनात तशें जाल्यार गवळ्यांक हांव खान उडयतलो म्हणटा. एजेकियलाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 30 आनी 4. अवस्वर 30 आनी 4 वळ 2 तावन ऐका 5 पर्यंत. ते खरे गवळी देवाच्या शेळ्यांक तांच्या हातान दिल्ल्या शेळ्यांक ते बरेंकन पळयनात तर कितें जाता ऐका. मनशा पुता इस्रायेलाच्या गवळ्या विरोध इस्रायलांच्या गवळ्या विरोध प्रवाद कर. असो प्रवाद कर आनी तांकां सांग. इस्रायलाच्या गवळ्या विरोध असो प्रवाद कर आनी तांकां सांग. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा आपणाकच फोसतात त्या इस्रायेलाच्या गवळ्यांचे खटा. आपणाकच पोसतात. आपणाकच पोसतात त्या इस्रायलाच्या गवळ्यांचे खटा. आपणाकच पोसतात. तांकां तांचेच पडून गेला. तांकांच ते पोसतात. तांकां जाय जाल्ल्यांक मात ते भेटतात. पोरूस आदल्यात एकलो भाव आयलो आनी म्हणालो ताणें म्हाका कुद्द दिल्ली साक्षी. तो भायल्या गांवांत कुवेट आसतना खंय त्या आमच्या कोंकणी संघान ते सांदे जावन आशिल्ले आनी गांवांत कितें बरें काम जाल्यार ह्या सांद्यांनी तांची कुमक दिवची आशिल्ली. त्या संस्थेच्या प्रेसिडेंटान आनी मेंबरांनी उट्टू करून चक्क करून हांगा येवन संस्थेच्या हांगाच्या वडिलाक दिवची खंय आनी वडली
चक्क तांच्या हातान देऊन फोटो काढणं नाव जोडचें मागीर हांगा त्या भाव भयणीच्या कुमकेन हांगा केल्ल्या संस्थांनी हांगा केल्ल्या कॉलेजींनी हांगा केल्ल्या व्हडल्या व्हडल्या मेडिकल कॉलेजींनी इंजिनियरींग कॉलेजींनी ह्या दुसऱ्या इस्कॉलांनी कोण पळय दान दिलां तांकां तांच्या भुरग्यांक कांय ना दान कोणी उट्टू कोण पळय नाव जोडलां तांकां मात्र कित्याक आपणाक पसतेल्या गोवळ्यांनी हांकां मात्र पॉकेट केलां तशें डिवायनांत आसतना म्हजे अशें आयले ते एक जण फादर आम्ही सगळ्यांनी मिळून उट्टू केला 1 लाख चेक करून हाडल्या ती चेक दिताना आम्ही ते सांगता रावन तुमकां दिताना आमचे फोटो काडून हाडूंक सांगल्या मागीर हांवें आपयचे पडले आमच्या मिडियाच्या मनशांक कॅमेरा हाडणे हांकां एक फोटो जाय की आनी व्हडली बाकरी हाडिल्या म्हूण दाखोवंक तेंच कितल्या जाणांनी तांचो त्याग सॅक्रिफायस 1 लाख न्ही 3 लाख न्ही थोड्यांनी 7-8 लाख केल्यार तांणी म्हणजे नांव सांगचें नाका फादर कोणाक सांगनाकात फादर देवा कडल्या पुरो फादर हांगा मेजा वयलें केळ्ळें काडून पिल्यार जोडटाना ओडले दिताना आतां ते फोटो आपणाक पसतेल्या गोवळ्यांक देवा दिवता म्हणटा हाय तुमचें खाटा खाटा म्हळ्यार सत्यानास आनी गोवळ्यांनी हिंडाक पोसूंक जाय न्हय गोवळ्यांनी हिंडाक पोसूंक जाय न्ही गे गोवळ्यांनी आपल्या शेळ्यांक पोसूंक जाय न्ही गे आनी तुम्ही दूध पियेतात लोवेंची वस्त्रां नेसतात तुम्ही दूध पियेतात तांकां फुटी च्या दितात आनी लोवेंची वस्त्रां तुम्ही लोवेची वस्त्रां नेसतात तांकां गोणीय वस्त्रां नेसयतात सरबेल्ल्या बोकऱ्यांक तुम्ही सरबेल्ल्या बोकऱ्यांचे बरें बरें सरबेचें मांस खातात तांकां कात आनी हाडां दितात आनी पूण हिंडाक तुम्ही पोसिनात हिंडाक तुम्ही पोशिनात हिंडाक तुम्ही पोशिनात आनी अस्कत्यांक तुम्ही गट करूंक नात कितलोसो लोक अस्कत जाला तांच्या भावार्थान कितलोसो लोक भियोला कावजेला तांकां धैर्य दिनात तांकां गट करिनात आनी पिडेस्तांक तुम्ही बरें करूंक नात कितलोसो पिडेस्त आसा तांकां देवाचे उतार दिवन देवाचेर भरोसो दिवन जेजू तुका गूण करूंक शकता म्हणून तांकां आमी गूण करिना न्ही बटला तांकां खंय खंय आमी रेकमेंड करता त्या डाक्टरास अशी ह्या डाक्टरास अशी आनी थंय गेल्या उण्या हांगी आमच्याच लोकांनी दिल्या दानांनी बांदलेल्या आस्पत्र्यांनी तुमच्या हाका भुरग्यांक तुमकां धर्मार्थ आसा गी व्हडली बिल्लां करतात आनी घालतात कोण ते सोलोंचे गवळीत आनी कोण थंयच आसलेल्या नर्सांनी आमच्या कॅथोलीक नर्सांनी म्हाका सांगलां आयसीयूंत एक खाट खाली जाल्यार तो हाजो संस्थेचो वडील म्हणटा की आयसीयूंत खाट खाली दवरनाकात जनरल वॉर्डांत कोणाय कितें तरी हाडून हांगा दवरा नाजाल्यार आमकां खाट खाली जाल्यार पयशे उणे जातात ग्रासूंचे कोले आपल्या शेळ्यांक नाश करचे बल्पे हाज्या पयलीं हांवें तुमकां खुद्द सांगलां एका आस्पत्रेची वडील ती डाक्टर खुद्द डाक्टर तिने म्हजे कडेन म्हळें फादर जेरी आमची आस्पत्र खाली पडल्या इतली 40 बेड्डांची आस्पत्र 40 बेड्डां आसात हांगा कोणी पिडेस्त येनात ही आस्पत्र पिडेस्त येवन बरोवंक मागा म्हणाली आनी विचारलें तिका तरी तुज्या आस्पत्रेन तुका बिझनस जायचे म्हणून भलायकेंत आसलेल्यांनी पिडेस्त जावन तुज्या आस्पत्रे येयचे म्हणून मागाचें की हांवें 3 म्हयन्यांनी तित्त मोतीच्या पिडेन सेंटरांत येवन आमच्या पयलींच्या सेंटरांत येवन थंय रावली तिच्या भलायके खातीर जिवे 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 तुमकां दाखले दिता भाव भयणीनो म्हाका कोणाचें भंय ना आसा तशें हांव सांगता आयकल्ल्यान सांगता पळयल्ल्यान सांगता देखून कितें हिंडाक तुमी पोशिनात घायेल्ल्यांचे गाय तुम्ही बांदूंक नात घायेल्ल्यांचे गाय तुमी बांदूंक नात वाट सुकलेल्यांक तुम्ही पाटी हाडूंक नात कितलीं जाणां वाट सुकोवन गेल्यात तांचे कडेन उलोवन तांकां पाटी हाडूंक आमकां वेळ ना न्ही कितलो लोक कितल्या कुटुंबांनी कितलो लोक आडवाटेक गेल्यात ते तांकां खऱ्या वाटेक हाडूंक आमकां जायना न्ही आनी सांडलेल्यांक तुम्ही सोदूंक नात कितलो लोक सांडून गेला तांकां सोदून हाडूंक ना आनी गट आसलेल्यांक तुम्ही जबरदस्तीन चल्ल्यात आनी कोणी तुमकां उबो रावलो कोणी तुमकां तिके गट्ट उलयलो तांकां तुमी जबरदस्तीन रावल्यात आनी कोणूच गोवळी नातलो देखून
मुझे बोकरे शिंपडले तांकां तांच्या जिवितांत खऱ्या सतानीच्या वाटेन सोलोंक कोणूच नासले देखून मुजे बोकरे शिंपडले. देखून भावा भयणीन ऐका, तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ खऱ्या गवळ्या ते आसा जाल्यार मात्र आमी शिंपडाना, आमी खंडीत जावन धरणीक शेवटाना. कोणाच्या हातान पडा नाकात म्हणलें तुमकां. बियान कावजेन निमाणे घडये ते येनात, तुमकां धैर्य दिवंक येनात, तुमच्या पिढे शिडेन तुमी वळवळटात ते येनात, तुमचे दुस्मान तुमकां येवन खेळटाना तुमकां दोस्ताना ते येनात. त्या दुस्मानांनी वचून तांकां इल्ले पोंदला मेजा पोंदा, चारी टेबल, सिट ऑन द चेअर, गिव अंडर द टेबल म्हणटात बरें, ते चारी टेबल, चेअर एंड टेबल पोंदल्यान दिल्यार ते तुज्या दुस्मानाक की म्हाका दिले न्ही साहेब, तुजें काम कर सोड म्हणटात. देखून खऱ्या गवळ्या विशयांत सत्र घेया. मुखार आमी आयकता 15व्या आणि 16व्या वेळेन, सॉरी, एजेकिएल 34 वर्स 7 to 11. एजेकिएलाच्या बुकांत आवस्वर 34 34 7 to 11. देखून गवळ्यानो, सर्वेस्पराचें उतर ऐका. मुझ्या जीवाचो सपूत. देखून गवळ्यांक देव सांगता, ताणें विसलेल्या गवळ्यांक देव सांगता, गवळ्यानो सरस्वतीचें उतर ऐका. मुझ्या जीवाचो सपूत. देखून देव म्हणटा म्हज्या जिवाचो सपूत घालना उलयता तो सर्वेस्पर देव. मुझ्या हिंडाक लुटलो आनी गवळी ना जावन तो रानवट मोनजातीचे खाण जावंक पावलो. देखून मुझ्या गवळ्यांनी मुझ्या हिंडाची पर्वा म्हज्या गवळ्यांनी, हांवें विसून काडल्या गवळ्यांनी म्हज्या हिंडाची पर्वा करूंक ना. देखून बगार आपणाकच पोसले. तांणी गवळ्यांनी शेळ्यांक पोसिजे आसलें, गवळ्यांनी बोकड्यांक पोसिजे आसलें, बदलाक तांणी आपणाकच पोसलें आनी मुझ्या हिंडाक पोसूंक ना. देखून म्हज्या हिंडाक म्हज्या गवळ्यांक शेळ्यांक पोसूंक ना. देखून गवळ्यानो, सर्वेस्पराचें उतर. गवळ्यांक देव म्हणटा, गवळ्यांक देव म्हणटा, गवळ्यानो सरस्वतीचें उतर ऐका. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, सरस्वती देव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या गवळ्या विरोध आसा. हांव म्हज्या गवळ्या विरोध आसा. कोण देवान तांच्या हातीन दिल्ल्या शेळ्यांचो पोस करिना तसल्या गवळ्यांक देव विरोध आसा. आनी हांव म्हज्या हिंडाक तांच्या तांब्यांतलो घेतलो आनी तसल्या गवळ्यांक तांच्या हातान दिल्ल्या त्या शेळ्यांक हांव खाट्टलो म्हणटा देव. आनी म्हज्या हिंडाक पोसूंक हांव तांकां दिवचो ना. परत्यान हांव तांकां म्हज्या हिंडाक, म्हज्या शेळ्यांक, बोकऱ्यांक पोसूंक हांव दिवचो ना. आनी हे परी गवळी आनीक आपणाकच पोसचे नात. देखून तांकां आनी शेळयो तांच्या हातान नात, बोकरे तांच्या हातान नात, देखून ते तांकांच पोसूंक शकचे नात. आनी म्हज्या बोकऱ्यांक हांव तांच्या तोंडांतले सोडयतलो. त्या दाळा तुमकां देवान न मेरलेले गवळी तुमची जतन करूंक म्हणून विसलेले गवळी तुमची सेवा साकरी करिनात, तुमचो पोस करिनात. देवाचें उतर म्हणटा, तेन्ना त्या बोकऱ्यांक हांव तांच्या तोंडांतले, तांच्या घासांतले, तांच्या हातांतले सोडयतलो आनी ते आनीक तांचे खाण जावचे नात. 3 हप्त्या पयले एकलो भाव हांगासर आयलो ताच्या बायलेक आनी भुरग्याक आनी येवन म्हाका मेळ्ळो आनी तो म्हणालो, फादर म्हाका सांगूंक बेजाराय जाता, खंती जाता, दुखी भोगता, पूण हांव सुकोवणी म्हणालो तो, हांव सुकोवणी आनी मुखार हांवें कितें दिवचें आसलें ताच्या हातांत घालचो ना, तांकां दिवचो ना म्हणालो. बदलाक देवाची सेवा करच्या त्या भावाक दितलो आनी तांणी करच्या खामाक हांव आदार दितलो म्हणालो. आमच्यात कोडयालांतलो एकलो व्हडलो मनीस, ताणें उसारलें, हांवें सांगलें तांची जर ती देव करून दी भावा, तुका कितें बरें कितें वायट म्हण कळ्ळ्या उपरांत बऱ्यांचो सांगात सोद म्हणून ताका हांवें सांगलें. ताणें खुद्द अनुभव केल्लीं उतरां, ताणें खुद्द पळयल्ली गजाल तो सांगतना तो अशें म्हणालो, आनी चुकोवणी हांव तांकां दिना. बदला कोण निजायकी देवाच्या सेवेंत आसा, कोण निजायकी देवाची
सेवा करणं आसा, देवाचे उतार दिवन आसा, देवाच्या भुरग्यांक देवाचे हाडून येतात, तांकां हांव कुमो करता म्हणाल. देखून तेंच उतार देवी सांगता, म्हज्या बोकऱ्यांक हांव तांच्या तोंडांतल्यान सोडयतलो आनी ते आनीक तांचे खाण जावचे नात. मुखार कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून हांवूच वेतलो, म्हज्या बोकऱ्यांक म्हज्या शेळ्यांक हांवूच सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. हांवूच सोदून वेतलो आनी हांवूच तांची जतनाय करतलो. पळया न्ही, देखून भावा भयणीनो, जेन्ना देवान विसलेले गोवळी देवाच्या शेळयांची जतन करिनात, त्या गोवळ्यांक देव खाण उडयता आनी तसल्या शेळयांची जतनाय देवूच हातीन घेता. केदार आपल्याला तुम्ही पळयतात, सरकार तांणी करीची जाल्ली ती कामां करिनासतना जबाबदारीन ते चलवत आसतना कितें जाता, गव्हर्नर कितें करता, तो सरकार खाण उडयता आनी खुद्द सरकार चलयता न्ही. गव्हर्नर रूल म्हणटा आमी, वय मू देवी तशेंच करता. ताणें विसलेले गोवळी ताच्या शेळयांची जतन करनातल्या तशेंच करता देवी. आनी खुद्द देवूच तांकां सोडयतलो आनी त्या शेळयांची बोकऱ्यांची तो जतन करतलो. परतून 34 एझेकिएल 34:14 and 15. आनी तांचे तांकां सोडयल्ल्या उपरांत त्या गोवळ्यांच्या हातांतलो तांकां काडिल्ल्या उपरांत देव कितें करता ऐका. एझेकिएल 34:15-16. हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो, हांवूच त्या म्हज्या बोकऱ्यांक चलयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो. हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक शेळयांक विशेव दितलो. उलयता तो सर्वेस्पर उलयता देव. तो सर्वेस्पर देव. पळया न्ही, देखूनच भाव भयणीनो, आज आमी पळयता देवाची वळख देव कशी करता, देवाच्या हातांत आमकां कशें हाण घालता, देवूच तुजो आनी म्हजो आमचो कसो फोज करता. पळया, कित्याक संवसारी गोवळी सोलवाल्ल्या वेळार संवसारी गोवळी शेळयांचो पोस करच्या बदलाक शेळयां तावनूच आपणाचो पोस करतात, आपणाचें दलकें भरून घेतात त्या दाळा. पळया, आनी 16वी वळ, सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, वाट चुकून गेल्यांक हांवूच पाटी हाडटलो, गायल्ल्यांचे गाय बांदतलो, देव म्हणटा गायल्यांचे गाय हांवूच बांदतलो, पिडेस्तांक गट करतलो, जेजू म्हणटा पिडेस्तांक हांवूच गट करतलो, आनी गट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो, आनी कोण गट्ट आसा तांचेर हांवूच दोळे दवरतलो, तांकां सत्राय दितलो, हांव तांकां न्याय नितीक अनुसरून पोसतलो, हांवूच तांकां न्याय प्रमाणे नीती प्रमाणे पोसतलो. देखून भावा भयणीनो, संवसाराच्या गोवळ्यांच्या हातांत पडून आडवाटेक वचनाकात. आनी जर तर गोवळी तुका निजाय की तुका जाय पुरते पासवो सरव तुका जाय पुरते नितळ उदक दिना, त्या गोवळ्यांक सांगात, या त्या गोवळ्यांच्या हातांत त्या गोवळ्यांच्या हिंडांत रावा नाकात. कित्याक देवाचो उतार सांगता. तस जाल्यार देवूच भायर काडटलो, तांचो पोस करतलो, तांचे दोळो दवरतलो, तांकां न्यायनिती प्रमाणे तांकां चलयतलो म्हणटा देवाचो उतार. परतून आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकांत अवस्पर 23 वळ 1-4. जेरेमिया चॅप्टर 23 23 वळ 1-4. देवाचो उतार कितें म्हणटा. देवान विसलेले ते मणियारी, या देवान विसलेले ते गोवळी देवाचें काम करिनातल्या वेळार देवाचो उतार आमकां सांगता. जेरेमिया 23:1-4. म्हज्या सरवसो हिंड होगडायतात आनी शिंपडयतात त्या गोवळ्यांचे कटा. देवान दिला पाचवो सरव जिविताचें खाण. देवाचें उतार. आनी देवाचें उतार म्हणटा म्हज्या सरवाचो हिंड वगडयतात आनी शिंपडयतात त्या गोवळ्यांचें खाटा. देवाचें उतार दिवन जिविताचें खाण जावन देवान जेजू मुखार आमकां बसयलेलो पवित्रत्मो जिविताची जर जावन आमी लोकांक दी जाय. तें दिनासतना ताच्या हातान दिल्लो हिंड कोण वगडायतात आनी शिंपडयतात त्या गोवळ्यांचें खाटा आनी उलयता तो सर्वेस्पर. उलयता तो सर्वेस्पर. देखून मुचे परजे चलयतात त्या गोवळ्या विशीं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें म्हणटा. म्हज्या शेळयांक चलोवच्या गोवळ्या विशांत सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. तुमी म्हजो हिंड शिंपडायला, तुमी तुमच्या हातान दिल्लो म्हजो हिंड शिंपडायला
आणि ताका पयस दावंडायला. तुमच्या हातान दिल्लो हिंड तुम्ही तांकां पयस दावंडायला. तुम्ही तसो सांबाळ करूंक ना. तुमच्या हातान दिल्या त्या हिंडाक तुम्ही तसो सांभाळ करूंक ना. देखून हांव तुमच्या वाईट करण्याचे फारीकपण घेतलो. हांव फारीकपण घेतलो म्हणटा देव. भावा भयणीनो, आमच्या हातांत असल्या शेळयांक आमी पोशिना तर, पासवो सराव दिना तर, नितळ उदकासाचे वरिना तर, देवाचे उतार म्हणटा हांव तुमच्या करण्याचे फारीकपण घेतलो. आनी उलयता तो सर्वेस्पर. पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडाक दावंडायला त्या सगळ्या देशांत हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरलेल्या बोकऱ्यांक एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सरवच्या मैदानार परतून हाडतलो. पूण आतां दुस्पाटलेली, पयस गेल्लेली, शिंपडलेली तांकां तशें सोडचो ना. तांकां हांव एकठांय करतलो विंचून काडलेल्या गवळ्या मुखांत. देखून भावा भयणीनो, आज शिंपडलेले काल एका आवयचे म्हाका फोन, फादर अशें जालां तशें जालां फादर. हांवें सांगलें तो ताच्या भावार्थांत आतां तो तीर्थ जाला जाल्यार तुवें ताका तुज्या उण्या भावार्थांत ताका फाटीं हाडूंक जायना. ती म्हणाली फादर तो आतां अशें जाला तशें जाला फादर, तो तांतू आसा अंतू आसा. हांवें सांगलां तुवें दिल्ल्या वनी चड ताका आत्मीक बरेपण भावार्था वरवीं ताजो भावार्थ घट जाला, तीर्थ जाला आनी तो ताच्या जिवितांत आनीकी देवाक लागीं जाला जाल्यार ताका फाटीं हाडिनाका, ताका मुखार वचूंक सोड म्हळें हांवें. त्या कास्ताचो ह्या कास्ताचो म्हाका सांगनाका, कित्याक जेजू तें आसलें कळ्ळी ताज्या कास्ताचें, तितलेंच हांव जाणा. भावा भयणीनो, तुम्ही कोणी येवन म्हज्या वांगडा सांगल्यार तो हातूंक गेला तो तांतूंक गेला ते परा म्हाका कांय पडोन वचोना. म्हाका जाय ताका सोम्याची वळख जाल्या गे, सोम्याच्या मोगाचो अनुभव जाला गे, सोमीस नीस करो देव म्हणून ताका तें सत उगडापें जालां गी. आमी सारचें हें तो जेजूक लागीं सरला गी. कालच्या शिकवण्यांत, कालच्या मिसाच्या शिकवण्यांत काल विनवण्याक आयिल्ल्यांक हांवें सांगलें तुम्ही पयलो कुमगार घेतात, काल एक नांवां घेत, पण पयलो कुमगार घेतला पण काय तुमचे ते जेजू तुमचे ते आयला, जेजू तुमची थंय बिडार करता वय जाल्यार जेजूचे कांय इल्लें तरी सारकें तुमचे थंय दिसना जाल्यार पयलो कुमगार म्हणून इतलो खर्च करून दाबास घेवन कितें फायदो. ह्या तुमकां क्रिज्म मेळ्ळा म्हणून पवित्रात्मा तुजेर आयला म्हणटाय. पवित्रात्मा आयल्या उपरांत तुका धैर्य मेळटलें, तुका धैर्य ना पुकेला तूं. पवित्रात्मा आयल्या उपरांत तूं म्हाका साक्ष देतले, साक्ष देनाय जेजू विशयान कांय उलयनाय. अठराशी तूं तुज्या खुशे प्रमाणे जीवन आसाय हें पुराय भायल्या आचारांना कांय अर्थ ना. देखून ह्या कास्ताचो त्या कास्ताचो, ह्या धर्माचो त्या धर्माचो म्हणा नाकात. कित्याक हांवें सांगलें तुमकां कोण जेजू थंय गुंडायेन आसून जेजूक लागीं सरला आनी हेरांकी जेजू थंय हाडूंक पळयता, स्वता थंय न्ही थंय चलोवन हेरांकी त्याच वाटेन चलयता, तो जावन आसा ताज्या हिंडांत आसा म्हणले बरी. ताची शेळी ताजो हिंडांतलो बोकरो. देखूनच देव ताका जाय जाल्यार कशें विसता पळया. झेकार्याच्या बुकांत आमी वाचता, आवस्वर्धा वळ 3:5. झेकार्याच्या बुकांत आवस्वर्धा वळ 3:5. देवान विसलेले गवळी कशें ताचे खातीर देवाच्या राजा खातीर वावरतात म्हणलें आमी आयकता. आयका झेकार्या चॅप्टर 10 वर्सेस 3 to 5. झेकार्याच्या बुकांत आवस्वर्धा आनी वळ 3:5. गवळ्यांचेर म्हजो राग पेटला, हांवें विसलेल्या गवळ्यांचेर म्हजो राग पेटला आनी हांव तो फुडाऱ्यांचेर काडटलो. देखून तो राग हांव फुडाऱ्यांचेर म्हळ्यार कोण पळय फुडें वेता शेळयांक वाट व्हरून येता तांचेर हांव काडटलो. कित्याक दळबरांचो सर्वेस्पर आपल्या हिंडाची जुदाच्या घराण्याची जतनाय घेता आनी देवूच आपल्या हिंडाची जतनाय घेतलो. देवूच ताजो पवित्रात्मा तांच्या काळजांत घालतलो आनी पवित्रात्म्याच्या पूर्ण काळ, पवित्रात्म्याच्या सत्य काळ लोक देवाच्या वाटो सोदतलो आनी देवाचो राग फुडाऱ्यांचेर म्हणजे देवा विसलेल्या गवळ्यांचेर पडटलो आनी तांकां आपल्या रायाळ झुज गोड्या सारकी करता. देवूच आपल्या शेळयांक तयार करतलो. कशें रायाळ झुज गोड्या सारकी करतलो. तांचे तावन उब जातलो कोणशा फातर आनी देव त्या शेळयांत त्या बोकऱ्यांत विसतलो कोणशा फातर जावन.
तांचे तावन तंबासो खुंटो तांचे तावन एकल्याक विस्तलो तांबासो खुंटो तांबो म्हळ्यार गुत्ताने तुमकां टेंट मोदे सगळे टेंट धरचो उखलून धरचो तांबासो खुंटो तांचे तावन झुजाचे धोणू आणि त्याच शेळ्यां तावन बकऱ्यां तावन देव विस्तलो झुजाचे धोणू आणि तांचे तावन हरियेक अधिपती आणि देवान विसलेल्या परजे तावन देव विस्तलो तांचो अधिपती आणि सांगाता मेळोन ते झुजाऱ्यासारखे जाताले आणि सक्कड एका मनाचे जातले सक्कड झुजाऱ्यासारखे जातले सक्कड देवाच्या आदेशाकाल जियेतले आणि रस्त्या वयल्या चिखलान ते दुस्मानांक मस्तीताले आणि दुस्मानांक सतरच्या देवाच्या दुस्मानांक रस्त्या वयल्या चिखलान ते मस्तीतले ते झुजतले कित्याक सर्वेस्पोर तांचे सवय आसा आणि देवूस तांचे सवय आसतना ते झुजतले देवाच्या नावान ते झुजतले दैरान ते झुजतले कित्याक देवूस तांचे सवय आसा पळयलें ही भाव भयणीनो देखून मुखार हांव तुमकां सांगता कशें जेजूत्सो ताका जाय जाल्ल्यांक विसता माथेवाच्या वांजेलांत आवाजवर 21 वळ 40 आनी 3 मॅथ्यू 21 and verse 43 पळया न्ही की आता तुमकां समजतलें गोवळी सलवताना गोवळी आपल्या शेळ्यांची जतन घेनासतना जियेत असताना देव कितें करता कोणे आपल्या निराकर्शला कोणे आपल्या खान उडयला कोणाक आपल्या नाका जाला ताकाच विंचतलो ऐका बांदप्यांनी उपकारना म्हणून सांडल्लो फातरस जावंक पावलो मुल्या फातर ते दाळा बांदप्यांनी समाजेन तुमच्या कुटुंबाच्यांनी आनी जायत्या आवय बापायन सांगलां जायत्यांनी रोडन म्हणलें आसा फादर म्हजो पूत असो म्हजी दूत अशी भिये नाका एक दीस तुजो पूतूच तुज्या पुताक असो देव विंचतलो आनी तूं तुज्या पुताचें आयकूंक दावतली तूं तुज्या दुयेचें आयकूंक दावतली वय गिनिंग पळया बांदप्यांनी निराकर्शिल्लो पातोरू जाला मोल्या पातोरू आनी सर्वेस्पराचे काम ते आमच्या दोळ्यांक ते एक विचित्र देवाची कामां विचित्र न्ही पळया देवाचें उतर सांगता कोरिंथकारां पयलें पयलें पत्र आवाजवारी 1 वळ 27 कोरिंथकारां पयलें पयलें पत्र आवाजवारी 1 वळ 27 1 Corinthians chapter 1 and verse 27 तरी पूण जाणाऱ्याक लजे घालच्या संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले पळया भावा भयणीनो आपणे विंचून काडलेले गोवळी आपल्या हिंडाची या आपल्या शेळ्यांची या आपल्या बोकऱ्यांची जतन करिनातल्या वेळार संसार कोणाक पिसो म्हूण चिंता संसार कोणाक नाका जाल्लो म्हूण चिंता तसल्यांक देव विंचून काडटा आनी तुमकां हाज्या पयल्यान दाखले दिल्यात देवाचो अभिषेक सरस्प्रस अभिषेक ह्या शिकोवणेंत दाखले दिल्यात कशें मैजेक विसले मैजे कोण कुणीगार वय मू कुणीकन दावुल्लो तो वय मू दावीदाक विसले कोण दावीद तुमी जाणा इजायासाक विसले इजायास कोण बुरशा वंटांचो मनीस फर्स्ट उलोवचो मनीस वय मू आमोसाक विसले आमोस कोण बोकऱ्यांक सोरोसो या ही जडां गार्डनर म्हणटा आमी बागीचें काम करचो देखून भावा भयणीनो असल्यांक संसार कोणाक पिसो म्हूण लागता तसल्यांक देव विंचता परत्यान वाच तरी पूण जाणाऱ्याक लजे घालच्या संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले पळया न्ही संसार कोणाक पिसो म्हूण लागता तसल्यांक देव विंचून काडटा आपणाच्या हातार करता आनी ताच्या मुखांतर आपल्या शेळ्यांक आपल्या हिणांतल्या बोकऱ्यांक तो पोसता भावा भयणीनो आजकाल संसारांत देवाचें काम करच्या बदलाक आमी जायतीं जाणां संसाराचें काम करनासा देखून आज शेळयो ही त्याच प्रमाणे गोवळ्या फाटल्यान येतात संसाराचें जिवीत सोदून आज आत्मीक खाण कोणाक नाका जाला न्ही तेंच तुमकां तुमच्या मोतीचें खाण म्हणलें शिकप शिक्षण एज्युकेशन लाखांनी करसून न्ही दीस रात तकली धाडून न्ही या कॉलेजींत त्या कॉलेजींत या ट्युशनाक त्या ट्युशनाक या हॉस्टेलांत त्या हॉस्टेलांत न्ही धर्मार्थ देवात उतार अशें भोब मान दिल्यार तुमकां तें नाका जालां
ते इस्कालांत लाखांगटले पीस बांधून वचून बसोवन सीट ह्या बांक कजल उणकर ना आयल्यार तुमकां कांय पडोवन वचोंक ना, तुमची भुरगीं शिकतात की ना म्हणून देवान आज देवाचे उतार आमकां सांगता, तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या गोवळ्याचे मिसांव कितें म्हणलें देव आमकां दाखोवन दिता. Isaiah 61 verses 1 to 3. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 60 आणि 1 आणि वळ 1 तावन 3. खरो गोवळी कितें करता, खऱ्या गोवळ्याचें खाम कितें ऐका. Isaiah 61 verses 1 to 3. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 60 आणि 1 वळ 1 तावन 3. सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला. निजाय की सरस्प्रसो गोवळी ताच्या सक्तेन वावरिना भावा भयणीनं. या संसाराच्या खंयच्या सक्तेन, संसाराच्या खंयच्या जन्मान तो वावरिना. सरस्परान विसलेलो गोवळी सरस्पराच्या पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान तो आपल्या शेळ्यांक चलयता. जेवण कितें बरयलां, सरस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला. पळयानी गी, देवाच्या पवित्र आत्म्यान आमकां अभिषेक केला तर मात्र आमी ताचे खरे गोवळी जावन ताच्या शेळ्यांक जो हिंड तुझ्या आणि म्हज्या हातान दिला तो सांभाळूंक आमी शकता. आनी दुबळ्यांक बरी खबर दिव. दुबळ्यांक बरी खबर ह्या विशयान हांवें तुमकां पयलेंच हांवें शिकोवन दिल्या. सरस्प्रस अभिषेक ताचें काम कितें, दुबळ्यांक बरी खबर. देवाचें उतर जाता तुका बरी खबर, पाड खबर न्ही. बरी खबर म्हणली म्हजी शिकवण आसा VCD या DVD रुपार ऐका. बरी खबर, आनी ती बरी खबर जाता ताच्या शेळ्यांक बरें खाण. बरें खाण. आज कितल्या जाणांनी म्हाका सांगलां, कितल्या जाणांनी लेख मितनातलेल्या जाणांनी सांगलां, फादर अर्द्या वर खंयच्या घडयेन कितले विकी वेता म्हणलें कळना फादर. आमी TV ऑन करून थोड्याच घडयेनी आखेर जाता फादर. ती अर्ध्या घंट्याची एक वर तरी दवरा फादर. हांवें जाली 1 वर कित्याक 1.5 वर सगळी DVD वर ऐक, VCD वर ऐक. न्ही टीव्हीचेर आमकां 1 वर, टीव्हीचेर 1 वर आमकां वेळ ते दिनात. शिकवण 1 वराची न्ही, सकाळी 9 ते 3 वरांपर्यंत ऐक म्हणचे हांवें. गोंयांत गेल्या 3 दीस, सोमार मंगळार बुधवार सकाळी 9 सांजेर पर्यंत सगळे 3 दीस ऐक. बरी खबर. देखून जायते लोक ऐकून मागीर तांकां पांय बांदल्या बरी जाता, ते उठोन हांगा धांवन येतात. तर दोगां टोकय हांगा सगळो दीस खंय. देखून साबार जाण तुमी हांगा इल्ले टीव्हीचेर ऐकून ते इल्लेशे कानान गेले तेला बरी न्ही. म्हाका माथें बोर आज तेलान बरें करून न्हाणयचे, बरें करून तेल ओतून बरें करून तेलाचे मालिश करीचे आनी सांजेर बरें करून तेल घाल मालिश केल्या उपरांत सांजेर न्हाताना म्हाका जुम्म जाता न्ही, खुश जाता न्ही. त्या प्रमाणे देवाचें उतार बरी खबर म्हळ्यार ती. बरी खबर म्हळ्यार ती. आनी मुखार ऐका. पापसल्या काळजाच्यांक बरी करू. पापसाल्यान काळजांत, पापसाल्यान सगळ्यांच्या काळजांत, पापसाल्यान भियेल्यान, खावजेल्यान, आकांतल्यान, दर सांडल्यान, सोलवल्यान, एकसुरीन जाल्यान, निराशे जाल्यान, आनी धरणी शेवटाल्यान कितले जाणां. कोण तुमकां धैर्य दिता. कालच एकली बहीण म्हणाली, पयलीं हांव भियेताली फादर, आतां हांव भियेना. आतां पें कोणें काडलां, ताका जिरीन सिरिंज हाडली आसता. ती म्हणटा देवाचें उतार ऐकून आतां म्हाका भियेना. काळजां पापसालीं आज घट्ट जाल्यांत, सुडसुडीत जाल्यांत, धैर्यादीक जाल्यांत. पापसालीं काळजां बरीं करचें काम बऱ्या गोवळ्याचें. आनी कैद्यांक सुटका. त्या म्हज्या इनांतल्या त्या शेळयेक बांदून घाला. कोणे बांदून घाला. बरी आनी न्ही, भियेनाकात. दुस्मानांनी गी, कोट्यांनी गी, काळोखाच्या सक्तेनी गी, पातकान गी, वायट सोळ्यांनी गी, या बेबदापणान गी, या कांयच जाणवाय नासतना ना समजून गी. बंद पाजंत आसा तो, काळोखांत आसा तो, पितूसपणां आदारता तो. कशें सोडोवचें. ताजी वळख करून दिवं. ताज्या हातांत आसलेल्यान कोणाय खंयच्याय भिवची गरज ना. थोडे फावटी कावन्सिलिंग आयल्या वेळार म्हणटात, फादर वयकय फादर, म्हाका माट केलां खंय फादर, करून दी म्हणचे हांवें. कितें म्हणटात फादर, करून दी. तूं ताज्या हातांत पड. कोणें माट केलां, तांणी केल्लें माट तांकांत लागता म्हणचे हांवें. वय गी फादर, वय म्हाका माट केलां, करून दी. तूं ताज्या हातांत पड.
तो बरो गवळी तुका कोणे केल्ले माट तुका लागना अशें कोण पळयता? तुमकां कोणाक करूंक आसा जाल्यार करा न्ही. धरणीक तुम्ही शेवटातात गिनांगी पळया. करूंक वेतनात तुम्ही तुमचे पाय मोडून घेतात गिनांगी पळया. करा आपल्या. देखून तो कीर्तन 23:23 आमकां सांगता. हे कीर्तन हर एकल्याक सदांय वाचा म्हणटा. सदांय खंय गरजेक न्ही. सदांय Psalm 23 कितें तें? सर्वेस्पर म्हजो गवळी. ऐका. सर्वेस्पर म्हजो गवळी. सर्वेस्पर म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उणेना. कांयच म्हाका उणेना. कोण तुजो गवळी? सर्वेस्पर. कोण तुजो गवळी? सर्वेस्पर. सर्वेस्पर म्हजो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उणेना. देखून हांवें सांगलें म्हाका कांयच उणेना. हो तुमकां जाय तितलें आसा दिसता. बरें लुटलां दिसता तुमी. कोणाची लुटची गरज ना. तुम्ही मुस्त सोरलां दिसता. कोणाची सोरची गरज ना. कित्याक हांव तुमच्या हातान ना. म्हज्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत आसा. देखून 5वो सोरो म्हाका दिता. नितळ उदक तो दिता. ऐका. 5व्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. शांत उदक. नितळ उदक. 5वो सोरो. आनी मुखार. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. म्हज्या आत्म्याक असो नवो जीव कोणे दिला? कोणी न्ही. संवसारला कोणेय न्ही. आनी कोण्या वनी हाजे वनी सट दिवंक जावचें ना. खंयच्या पदवेदारावर न्ही दिवचें ना. तुमी संवसारली खंयची पदवी वडवी काय ग्रेस काय आनी कितें अधिकार दिल्यार आतां हांवें जोडिल्ल्या तितली आत्म्याची कितें म्हणटा ती दादोस काय आनी कोणायकी दिवंक जावचें ना. आनी आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन. ताच्या नांवा खातीर. देखून म्हजी नीत तुमची नीत न्ही. भियेनाकात. म्हजी नीत संवसाराची नीत न्ही. म्हजी नीत ताची नीत. संसार कितें म्हणटा तें म्हाका पडून वचना. हांवें देखून एक दाखलो सांगलो. फादर हांवें सांगलें संवसाराची नीव ना म्हाका तुका तुज्या भुरग्या बाबतीन दिवंक ना जायना. ते रेजिस्टर करूंक आसा. खंय ते बुकार बरोवंक आसा. तें बरें म्हाका नाका. फादर म्हज्या भुरग्याक तुज्या हातान दवरता. तुमी सोम्याच्या हातान ताका समर्पीत करा म्हणाली ती आवय. पळया न्ही. आतां ती नीत कोणाची? ती नीत कोणाची? जेजूची. आमी चिंतली नीत कोणाची? संवसाराची. तेणून सांग पावलांनी सांगिल्लें नंतर हांव कोणाक उदकाचो बाबतीन दिना. म्हजें काम सुवार्ता प्रगट करचें आनी सोम्या तें तुमकां हाडचें म्हणालो सांग पावल. जाणान कितें तुमी? आनी सुवार्ता प्रगट करणं बऱ्या गवळ्या चडशें हाडलें. आनी मुखार. काळख्या फालक्यान हांव चलन तरी. काळोखाच्या फालक्यांत हांव चलतां तरी. कसलेंच वायट हांव भियेना. आपटाता दापटाता. पांय म्हजे आड पडटात. हांव कितें दणटोण पडटा म्हूण हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसा. ताणें म्हाका ताच्या हातान घट्ट धरला. उखोवन धरला. म्हाका पडोवंक तो दिना. आनी तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका. ताजो दांडो ताजें बेत म्हाका धैर्य दिता. आज म्हाका धैर्य हांव कोणाच्या हातांत आसा म्हणून. कोणाच्या हातांत आसा म्हणून हांव धैर्य म्हाका. बऱ्या गवळ्या जेजूच्या हातांत आसा म्हणून. आनी कोणाच्या न्ही. हें धैर्य हें भोळ ही जाणवाय वौसवाडी सकत हें जिवीत ही सुटसुडाय ही सगळी म्हाका आयल्या बऱ्या गवळ्यातून. आनी म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. काल तेका भावान म्हाका फोन करून सांगलो फादर तुमी अशें देवाचें उतर दिता तुमचे दुस्मान पुरा लजेर पडल्यात फादर म्हणालो. हांवें घालूं ना तांकां लजेर. ताणें घाला. तुमच्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार एक मेज तुमकां तो मांडटा. म्हजे मातें तेलान मागताय. तुजे मातें तो केला तेलान मागता. म्हळ्यार अभिषेक जावनूच आसता हितूं. पवित्र आत्म्याचो अभिषेक पवित्र आत्म्याचो फर्जळ तुजे थंय केदाळे भरून ओमता. तेलान तो मागता. म्हजें पात्र बरोवन वता. आनी म्हजें पात्र कुरपेचें पात्र मोगाचें पात्र जनवाचें पात्र जिविताचें पात्र सप्तेचें पात्र देण्याचें पात्र बरोवन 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 वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दिताली. ताची दया म्हाका सांगात दिता. ताजो मोग म्हाका सांगात दिता. देखून ताणें घडल्यान ती कांतारा. तुजो मोग म्हाका दाखयताय. तुज्या मोगान म्हाका लिपयताय.
ताजो मोग ताजी दया. देखून भाव भयणीन आमी धरणी शेवटानाव, आमी भियेनाव, आमी खावचे नाव, आमी कलुबुलू जायनाव, आमी लजेर पडनाव, कित्याक बऱ्या गवळ्या श्रेष्ठ गवळ्या जेजूच्या हातांत आमी आसाव. देखून तुमी ताज्या हातांत पडा. कोण तुमकां घास दिता, कोण तुमकां ताजेतून पयस करता, त्या गवळ्यान थावन तुमी पयस सरा आनी बऱ्यांतलें बरें खाण पासवो सरव, बऱ्यांतलें बरें पिवण नितळ उदक म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या कृपेची झर तुमच्या जिविताची झर जावन हर एक घडी वळत आसतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुम्ही मुजोचे